मेल्ल्या उपरांत मात्र न्ही जीव आसतना सुटका बेरांती जावन सुटका कोण दिता पातकातावन सुटका कोण दिता पातकातावन सुटका देव संवसाराक खाली पातकातावन मात्र न्ही बेरांती जावन कंती जावन ह्या तुज्या अस्कतकाय जावन आतां समाजान तुमकां जायत्यो अस्कतकाय आसात ह्या वायट संवय आसात त्यो सुटका तुवें जोडी जाल्यार कोण आसा शेची जेजू काल एकलो आनी एकल्यान म्हाका विडियो फॉरवर्ड केला संवसाराक संबंद जाल्लो थंय वचून तांकां भरती केल्यार पुराय तरेच्या कितें म्हणटात वायट संवयेंत तुमकां मुक्त करतात खंय तुज्या मोबायलांत तुका फ्री करतात खंय म्हळ्यार तुजे मोबायल तेंकां घेवन दवरतात तितल्यान हांगा तशें न्ही दुसऱ्यांनी काण घेवचे तुवें ती सुटका न्ही तुवें कुशेन जेजू वळखला उपरांत म्हाका मोबायल नाका म्हाका हें नाका म्हाका तें नाका ही संवय नाका ती संवय नाका हो इश्ट नाका तो इश्ट नाका जेजू वळखल्या उपरांत तुवें तें सरेंडर करचें म्हणजे समर्पीत करचें तें जावन आसा न्ही कोणें फोर्सान तुका आतां तें इतले लाखांनी करोडांनी करचो तुवें एक संस्था सुरू केलाय म्हणून आमचे हे भाव खंयच्या संस्थान तांकां दवरनासतना तुका हालीं जेजूक भेटयल्या वरी आज बरें जाल्यात वय मू वय की न्ही देखून सुटका आसा सोडवून आसा हर एक आतां हांवें सांगचें खंयची सोय कोणाक आसो दी तांकां संपूर्ण तरान जेजू सशें आयल्यार मात्र तांचे वायट ते सांडूंक कळूंक शकता खंय एक पुटी येवन गेल्यार न्ही भियेनाकात मरी बरी जेजूच्या पांयां तळा बसल्यार आतां म्हाका जालें न्ही मरी जेजूच्या पांयां तळा बसली वय मू ताच्या पयलीं ती पातकांत आसतना तिका सोदून आयिल्ल्या बरी जेजूच्या पांयां तळा बसल्या वेळार दादले सोदून येता ते सांगा अबा तितलें कळ्ळें न्ही तुमकां तिगे गूण चिंता ती बाजारांत आसली जाल्यार सकाळ तो सांजचा सोदून येताले वय मू जेजूच्या पांयां तळा बसली म्हणटाना कोणी दैर घेत की आज अर्थव थंय जेजू चिटकोन रावा जें म्हळ्यार ताका सत मानचें म्हळ्यार तुवें ताजो जायत जें म्हळ्यार ताच्या एक कोटांत आसा जें म्हळ्यार अर्थव देखून ताका सत मानतले असो नास जायना जावच्या बघा तांकां ससान जिवीत मेळचें